पावलो आयज उण्या दोगांचेर आमी सालवदर साहेबाची परब आमी कोत्ता आनी नव्या गोडशेचेर आशिर्वाद आमी घालता. तर सालवदर साहेबान दर एका फिरगोसकारान साबार आशिर्वाद घालून आनी देणी मेळून सोबीन आमकां चड मोलाची ती पबीत आनी तेचो बरो उपयोग करून फायदो घेवंक जाय. सोबनीचो वावर करून आमी उत्पन्न करूंक जाय आनी आमच्या वावराचें फळ दुसऱ्यांक फायद्याक सारकें जावंक जाय. ह्या मनान धरून साल्वादोर दो मुंदच्या गांवांत कोणसाचें फेस्त दर वर्सा ऑगस्टाचे 6 तारखेर भोव भक्तीपणीन फिरगोसकारां समोरता. शेताचेर आशिर्वाद घालून देवाक निर्वासून पयले शेताचे कोणोस आयज कातोत्ता जाल्यार ह्याच निमतान आयज सगळ्या आमच्या सालयच्या फिरगोसकारांक हांव एक खुशाल भरीत परब आवडयता आनी जो वावर लोक कोत्तलो आपल्या पोटा खातीर वो धंदो वो पेल्याची सेवा ताका बरो येस मनशाक तांचेर हांव भरपूर देवाचो आशिर्वाद मागता. सुरुवात आमी गीत घेवया R37 पेज नंबर 196 R37. Lord,
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्याव जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी आमचे आजकारी साल्वादोर साहेबाची परब समोर रमता. जेजू म्हणटा, तुमी म्हजे गोवाय. आपल्या स्वर्ग प्रवेशा उपरांत पवित्र आत्म्याक आपल्या धर्मदूतांचेर पाठयतोच ते आपले गोवाय जातले म्हूण जेजून तांकां भास दिलोली. आनी बासायलोले पोरी पवित्र आत्मो धर्मदूतांचेर देंवल्या उपरांत त्या पुनर्जिवंत जेजूचे काळजीदार गोवाय जाले. आमच्या पवित्र स्नाना उदेशी आमी पुनर्जिवंत सोम्याचे गोवाय जाल्या. दर दिसा आमच्या जिविताच्या चाली उदेशी आमच्या कुटुंबांत समुदायांत आमी पोरसोलीत गोवाय जावंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां कृपा मागुया. तुमी मोचे गोवाय. जेजून तर आपल्या शिसांक म्हणलें, तर आयज आमी सगळीं जेजूची गोवाय साक्षीदार. आमच्या पवित्रां वरवीं आमी जेजूचे गोवाय जाल्या. तर आमचो भावा थीर करुया आनी आयज साल्वादोर साहेबाचे परबेक आमी तयार आसा, जो जावन आसा धोनी आनी पाठशाय. सगळ्या संवसाराक ह्याच दोनी देवान आशिर्वाद घालूंक आनी पेकोडी मेळूंक आयज मारेकार दुयेंस येयल्ले आसात. हे मारेकार दुयेंस आयच्या दिसा साल्वादोर साहेबान काबार करूंक आनी बेगीच पेकोडी मेळूंक ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार मागुया. सगळ्या आमच्या सालोईच्या फिजगोस्करांक दोनी देवान कुळी आत्म्याची भलायकी दी म्हूण मागुया. हे पवित्रतेन फावती परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपदवेदात देवा आनी तुमकां बाबडेनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. वरान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो उडो अपराध. ह्या पासत भाग्यो स्क्वार मरे सगळ्या देवतांनी भोगता आनी तुमकां बाबडेनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. देवाक आमी दिनवासुया कित्याक तो आमचो रोसनार. Praise
आमच्या इष्टांक संवसारी प्रार्थया. स्वर्गीच्या बापा, रुपांतले आपले कुडीन जेसून शिसांक आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी असो तांचो भावाक थीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणालेल्या भुरग्याचे सपून रुपांतर आदींच फुडें परगट केली. संवसारान तुज्या पुताक उतराक सदांच पाळो दिवन स्वर्गार ताचे मोहिमेंत वांटो घेवंक आमकां पावय. आमच्या समयां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या पुतत्वाच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. दानियल प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिवासनां दवरलीं आनी एका जाणटो एका स्थानार बसलो. ताचें नेसवा आवरण हिंपा पोरी धवें. ताचे तोकलेचें केंस कापसा सारकें नितळ. ताचें शिवासन एका उज्याच्या आकट्या पोरी आनी ताची चाकरां जळटल्या उज्या पोरी. ताचे मुखावयली एक उज्याची नोद व्हांवताली. हजाराचे हजार ताची सेवा कोत्ताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्याय सभा बोल्ली आनी पुस्तकां उगडलीं. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेळून पळयता रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काला युगां आदली शीं आयलो आनी ताका ताचे शीं व्हेलो. ताका अधिकार मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगल्या पोजांचे राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासनाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवटीचें केन्नाच निसंतोन जावचें ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगले पृथ्वी वयर तोच व्हरतो. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगले पृथ्वी वयर तोच व्हरतो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता पृथ्वी मुरगोडटा. दीप आनी जुवे आसात ते सगळे आनंद भरीत जावं. ताचे भोंवती कुपां आनी कालोख प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सोदरेचे खांबे. साबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगले पृथ्वी वयर तोच व्हरतो. सगल्या संवसाराच्या दोनया मुखार पर्वत मेणा वरी कोडटात. अंतरोला ताचे प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगल्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. साबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगले पृथ्वी वयर तोच व्हरतो. कित्याक म्हणल्यार तूंच सर्वेस्पोर. सगल्या संवसारान तूंच बोव व्हरतो. सगल्या देवां परस तूंच श्रेश्ठ. साबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगले पृथ्वी वयर तोच व्हरतो. भाग्यवंत पेद्रूचे दुसरे चिटी वेले वाचप. प्रितुच्यानो, जेन्ना आमी तुमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे पदवेची आनी येण्याची ओळख दिली तेन्ना आमी तुमकां नाडबुडीची गोपां तालां सांगूंक ना. आमी ताची तोड मोहिमा आमच्या काश्या दोळ्यांनी देखल्या. हो म्हजो बोव अपुर्बायेचो पूत. ताचेर आसा म्हजें दादूसपण. जेन्ना हें उतर दोबाजीक वैभवांतलें ताका पावलें तेन्ना खरेंच म्हणल्यार ताणें देवा बापा कडचो घेतलो मान आनी मोहिमा. आमी ताचे बरोबर पवित्र दोंगरार आसल्या
तेन्ना स्वर्गार तावन आयिल्लो हो तालो आमी काशा आयकलो. त्या भायर आमकां प्रवाद्याचें पूर्ण कात्रेचें उतर आसा. ताचेर तुमी लक्ष घालशात जाल्यार बरें. फातें पावसोर आनी सकाळचें नोखेत्र तुमच्या काळजांनी उदेसोर तुमचे वाटेर कालोखांत उजवाल घालतली दिवती कशी तें उतर दवरात. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. सगळीं उबी रावया. Soy, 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 soy. Solves por soy, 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 soy. Solves por soy, soy. Soy, soy, solves por soy, soy. Servis por तुमची सोफे आसू. तुमची सवय आसूं. माथेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपल्या कोश्टा मरणाची खबर सांगून सुमार 6 दिसा उपरांत जेजून पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआवांक, जाकोबाच्या भावाक एका उंच दोंगरार आपणा बरोबर कुशीन व्हेले आनी तांचे मुखार ताचें रूप बदल्लें. ताचें मुखामोळ सुर्यापोरी लोकलोकीत जालें आनी ताची अवगोस्त्रां उजवाडा पोरी धोवीफूल जालीं. ओचितूच मोसेस आनी एलिजा जेजू कडेन उलयताले ते तांकां दिश्टी पडले. तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सायबा, आमी हांगाच रावल्यार जबर बरें. तुका खुशी जाल्यार 3 तोंबू हांगा हांव उबारतां, एक तुका, एक मोइसेसाक आनी एक एलिजाक. तो उलयता आसतनाच एका पोरजोळीत कुपान तांचेर आपली सावळी घाली आनी कुपांतलो एक ताळो असो आयकूंक आयलो, हो म्हजो पूत खेरीत अपुरबायचो, ताचेर आसा सगळें म्हजें दादूसपण. तुमी ताचें आयकात. हें आयकून शीस एकदम भियोवन साश्टांगी पडले. पूण जेजून लागीं सरून तांकां हात लायलो. ताणें म्हणलें, उठात, भियेव नाकात. दोळे उगडून पळयल्यार तांकां जेजू बगर आनी कोणूच दिसलो ना. दोंगरावेले देंवता आसतना जेजून अशें तांकां फर्मायलें, मनशाचो पूत मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जायसर ह्या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगू नाकात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Patlaudar ami Jezuce, patlaudar ami Jezuce. मोगाच्या बाबा भयणीनो, काय बरें गायन पाटलावदार आमी जेजूचे. आनी जोरी तर आमी आख्या संवसारान नदर मारली जाल्यार कितले पाटलावदार आसतले जेजूचे. आतांच न्हय, पिळगेचे पिळगेक थावन
जेजूचो पाटलाव लोकांनी केला. आज आमकां सगल्यांक उलो न्हय फकत पाटलावदार जावंक, पूण आयज जेजू आनी एक पावल फुडें मारूंक आमकां उलो कोत्ता. पाटलावदार जावन आमी जेजूचे गवाय जावंक जाय, आमी जेजूचे साक्षीदार जावंक जाय. आनी अशें म्हणटाना खंय एक मुल्ला आसलो आनी ह्या मुल्लाचें नांव नसरुद्दीन. जाय तो फामाद तो जाल्लो, ताचें नांव आख्ख्या गांवांत वाजतालें आनी जायतोच लोक ताका मेळूंक सोदतालो. आनी एक दीस खंय एक नांव व्हरतो मनीस मुल्लाक भेटूंक येता आनी तो भेटूंक वेताना भाजयेची बास्कीट फूल घेवन तो मुल्लाक मेळूंक वेता. आनी जेन्ना तो मुल्लाच्या दारार मारता ताका दार तो उगडटा आनी भितर व्हरता आनी हो मुल्ला ताचो बरो परामर्श कोत्ता. ताका गरम रुचीक सूप पिवंक दिता, उपरांत ताका रावून जेवणाकूय रावयता आनी राती न्हिदून ताचो बरी सेवा करून तो ताका दुसरे दिसा परतून धाडटा. उपरांत तो जेन्ना हो मनीस आपल्या गांवघरा परतता तो वचून आपल्या शेजाऱ्यांकूय सांगता, पळयात तो मुल्ला कितलो बरो, ताणी म्हजो परामर्श केलो, म्हाका रुचीक सूप पिवंक दिलो, तो इतलो उदार काळजा मनाचो. आनी खंय आनीक कांय दिसांनी एक जोडें परतून मुल्लाक मेळूंक वेता आनी दारार मारता आनी मुल्ला खंय तांकां दार उगडटा. आनी मुल्ला तांकां विचारता, कोण तुमी? तेन्ना हे जोडे सांगता, मुल्ला, आमी तुजे विशीं जायतें बरें आयकलें. आमच्या शेजाऱ्यान तुका भाजयेची बास्कीट घेवन आयलोलो, ताणें तुजे विशीं आमकां जायतें बरें सांगलां, ताका लागून आमी तुका भेटूंक आयल्या. आनी तो मुल्ला खंय त्या जोड्याक भितर व्हरता, तांकांय बरो रुचीक रुचीक सूप पिवंक दिता आनी तांकांय जेवणाकूय रावयता. तेच भाशेन ती राती ती रावतात आनी दुसरे दिसा खोशी जावन आपल्या घरा परततात. हें जोडें परतून आपल्या घरा गेल्या उपरांत ती आनीक तांच्या शेजाऱ्यांक सांगतात कशे भाशेन ह्या मुल्लान आपणाचो परामर्श केलो थंय. आनी परतून एक सुमान जाल्या उपरांत खंय एक 5-6 लोकांचो जमो करून ते मुल्लाक भेटूंक वेतात. आनी मुल्ला तांकां परतून विचारता, कोण तुमी? आनी ते सांगतात खंय, म्हज्या शेजाऱ्यान जे तुका भाजी दिलोली तांच्या शेजाऱ्यान आमकां सांगलां की जे तूं आमचो बरो परामर्श कोत्तलोय. आनी तांकांय तो भितर व्हरता. पूण आतां हे फावटी खंय मुल्ला चिंता, म्हज्या उदार काळजा मनाचो ती फायदो घेतात. आनी खंय तांकां ह्या जोम्याक तो मेजार बसयता आनी सोपेर घेवन तांचे मुखार तो येता. आनी जेन्ना तो सोपेर पळयता तातूंत फकत गरम उदकूच आसलें आनी हो लोक सामको तांकां एक शॉक जाल्ले भाशेन जाता आनी ती वचोंक कशें तांकां दिसता थंयच्यान. पूण तेन्ना तो मुल्ला तांकां असो जबाब दिता, हो जावन आसा ते भाजयेच्या सोपाचो सोप जे तुमच्या शेजाऱ्याच्या शेजाऱ्यान दिलोलें. This is the soap of the vegetables which your neighbor's neighbor had given. मोगाच्या बाबा भयणीनो, एक मोलादीक लिसांव आमचे मुखार आसा. ह्या उदका भाशेन आमी जाल्याव गाय, इल्लो तरी टेस्ट आमच्या जिवितान उरला गाय. आमी म्हणटाव आमी पाटलावदारां जेजूची आनी हीच जेजूची वळख आमकां जेजूच्या आपोस्लां वरवीं उपरांत पवित्र सोबे वरवीं आमच्या आवय बापाय वरवीं आनी आमकां देव संदेशकारां वरवीं आनी जायते अशे तरेन आमकां ही जेजूची वळख मेळ्ळ्या. जरी तर आमी इतलीं वर्सां ही वळख आमचे सवें आसा, आमचे सवें इल्लो तरी टेस्ट, इल्ली तरी वळख जेजूची उरल्या गाय, वो त्या ऊन उदका भाशेनूच आमी जाल्याव.
चिमटी बोर तरी आमकां जेजूची वळख आसूंक जाय. जायते फावटी आमी चिंताव आसतलीं, आमी जेजू विशीं जाणाव, जेजू खंय जल्मलो, ताणें कितें केलें, ताणें कसल्यो मिलाग्री केल्यो, ताणें कसलीं अजापां केलीं, ताका कोणें मारलो, खुर्सार मारलो, उपरांत तो पुनर्जिवन जालो, हें सगलें आमकां खबर आसतलें. पूण आमी जेजूचें जिवीत जें जियेलो तें आमच्या जिवितान आमी भितर घातलें काय? जेजू बरें करीत गेलो, आमी बरें कितें तरी केलां काय आमच्या जिवितान? आमी जाणाव जेजू ह्या संवसारान आयलो बापाचीच खुशी करूंक, आनी जेन्ना बापाची खुशी करूंक आयलो, जेजू जालो आपल्या बापायचो गोवाय. आनी जेन्ना जेजू म्हणटा आपूण बापायचो गोवाय, तेच परी हें आमंत्रण तो आमकां दिता, आमची गोवाय जावंक जेजूचे. आनी मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानान जरी तर आमी नदर मारली, जेन्ना ते थाबोर दोंगरार आसले, थंय बापाचो एक थाळो आयकूंक येता, अशें म्हणून की हो जावन आसा म्हजो पूत चड आपुरबायेचो, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आनी कित्याक गाय तें दादोसपण जेजूचेर आसलें देवा बापाचें? कित्याक म्हळ्यार जेजून फकत आपल्या बापाची खोशी केली, आनीक ताका कांयच रुजलें ना. जे बापान दिल्लें मिसांव तेंच फुडें व्हरूंक तो वावुरलो. तर आयज जेन्ना आमी साल्वादोर सायबाची, आमच्या आस्कार्या, आमच्या सरवंडाराची आमी परब करता, होच उलो आज तो आमकां दर एकल्याक दिता. जे भाशेन जेजू जालो आपल्या बापायचो गोवाय, तोच जेजू आज आमकां उलो कोत्ता आनी म्हणटा, हांवें तुमकां विचून काडल्यात, तुमी म्हजे गोवाय जायात. आनी मोगाच्या भावा भयणीनो, कशे भाशेन गाय आमी जेजूचे गोवाय जातले हांव? पयल्यान पयलें म्हटल्यार आमी जेजूचें जिवीत आमच्या जिवितान जियोंक जाय. आनी हें जिवीत आमच्या जिवितान आमी जियेतलीं जाल्यार जेजूच्या काळजा सारकीं आमी जावंक जाय. कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. आनी कसलें काळीज जेजूचें आसलें? जेजूचें काळीज जावन आसलें मोगान भरलोलें, चुचुऱ्यांनी भरलोलें. जीजस हॅड कंपॅशन ऑन द पीपल. असलें काळीज आमचें सगळें आसूंक जाय. जेन्ना आमचे लागीं असलें काळीज आसतलें, आमी जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान गोवाय दिवंक पावतलीं. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी पळयता जायत्या आमच्या घरांनी इमाजी, पायणोलां, आनी आतां चड करून घरांच्या दारांचेर आमकां चित्रायलोलीं गूड शेपर्डाची, जेजूच्या काळजाची, डिवायन मसीची चित्रां कांतोरलोलीं आमकां दिसतात. आनी जायते फावटी लोक अशें म्हणटा, जेन्ना आमी तांकां पळयता आमकां देवाचो उगडास येता. मोगाच्या भावा भयणीनो, जरी तर आमकां तांचो उगडास येता जाल्यार आमचें जिवितूय तांचे भाशेन जावंक जाय. जेन्ना आमी म्हणटा बरो गवळी, गूड शेपर्ड, आमी ताचे भाशेन जिवंक जाय. जायते फावटी कितें जालां काय आमच्या जिवितान? इमाज आसा गूड शेपर्डाची, पूण आमी वागता जर्मन शेपर्डा भाशेन. आनी अशें कित्याक घडटा काय? कित्याक आमचें सगळें जेजूचो अनुभव ना. जेजूचें जिवीत आमी सारकें आमच्या जिवितान घेवंक ना. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, जें आमी पळयता तें आमी आमचे चालीन आमी वेव्हारान घालूंक जाय. तिसरे सुवातेर मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी जाणाव आमी कसल्या वातावरणान आतां आसात. कोरोना व्हायरसाची पिडा सगळ्या संवसाराक वाडलोली आसा. जायतीं आमची भावा भयणां दुखवल्यांत आनी कश्टावल्यांत. आनी आमी जाणाव ह्या कांय फाटल्या म्हयन्यांनी जायत्या जाणांनी बरें जेजूचें लिसांव आपल्या जिवितान घातलोलें आसा. वॉट्सोएवर यू डू टू द लिस्ट ऑफ माय पीपल, यू डू इट टू मी. खंयच्याय ल्हानांतल्या ल्हानांक तुमी करतात ते म्हाकाच करतात अशें जेजू म्हणटा. आमी जाणाव भुकेलोल्यांक आमी खावंक दिलें, ताणेलोल्यांक आमी पिवंक दिलें, वाटसुऱ्यांक आमी जागो दिलो. अशे भाशेन
आमी जेजूची शिकवण आमच्या जिवितान घातली. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, जावं दी आमचें जिवीत असलेंच साल्वादोर सायबाची आमच्या आस्काऱ्याची आज तुमी परब करता आसतना आमी हेंच मागुया, जेजूचें जिवीत आमी आमच्या जिवितान वेव्हारान घालतलीं आनी तेन्नाच आमकांय आमच्या सर्गीच्या बापाचो ताळो आयकूंक मेळटलो. हो जावन आसा म्हजो पूत आपुरबायेचो, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. ही जावन आसा म्हजी धूव चोड आपुरबायेची, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, हेंच आमच्या जिवितान करूंक बापाची कृपा ह्या मिसान आज आमकां मागुया. आमचो भावाड आमी जिवा करुया. सतमानता देवा, पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेसू क्रिस्ता शेकल्या सुता आमच्या सभ्या तो पवित्र आत्म्या उर्बी गुरबे समावलो अंकवार बरे तान सलमलो पॉन्स पिलाकाल ताणे को सुसले ताका कुर्साद सोडलो तो मेलान ताका निकिपिलो तो मेळ्यामध्ये देवलो तिसरा स्वर्गात चडलो सर पदवीदार देवापाच्या उजव्याक बसला तो तांची वेळ आनी मरणाची मनसुबी करून घेतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकाचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण ससण्याचे जिवीत आमेन. देव आमचो मोगाल आनी आमकां ताणें रोसल्यांत आपल्या सारकी. तर सगळीं आमी देवाक दिनवासून आमी आमच्यो गरजो येवेदी मुखार आमी घालुया. जेजून पेद्रूक जाकोबाक आनी जुआवांक जाकोबाच्या भावाक एका उंच दोंगरार आपणा बरोबर कुशीन व्हेले. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितान जेजूक अणभवूंक आनी आपलो अणभव जेजू अणभव दुसऱ्यांक दिवंक आनी ह्या वरवीं क्रिस्ताचे पोरचोलीत गवायते जावंक बापाचो आदार मागुया. तांचे मुखार ताचे रूप बदलले. आमचे फिरगोजेंतल्या पिडेंत आसलोल्यांक जाणट्यांक परदेसांत आसलोल्यांक आनी सगल्यांक हे आयचे परबे समोयार साल्वादोर सायबाचो आशिर्वाद पडूंक देवा लागीं मागुया. हो म्हजो पूत केरीत आपुरबायेचो, ताचेर आसा सगलें म्हजें दादोसपण, तुमी ताचें आयकात. आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी सगळे तरेचे वायट पयसावून बरें तें विचून आपलो फुडार पोरचोरीत करूंक वावरूंक आनी हे तरेन जेजूचे गवाय कशें समाजांत जियोंक बापाची उजवाडाय तांकां मागुया. जेजून लागीं सरून तांकां हात लायलो. कोरोना व्हायरस हे पिडे वरवीं संवसारभर लाखांनी लोक मरून गेला आनी हिस्पा भायर लोक हे निश्ठूर पिडेक सांपडला. हे पिडेक बेगीनूच वॅक्सीन मेळूंक, पिडेंत आसलोल्यांक पेकोवणी फावो जावंक, तशेंच वैजांक, नर्सींक आनी तांची सेवा करतल्यांक बरी भलायकी फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया.
बापा तूं आमचे शरण आनी बळ. जायते वेळार आमच्यो गरजो इवे तुमकां आमी घातल्यात आनी आमची जायती भाबणां पिडेत आसात दुनिया. तुजो हात लावन तांकां पिकोवणी दी आनी तुका जाय सगल्यो ह्यो गरजो आमकां मेळूं त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमयोरफी. आमेन. दाना तोयरेच्या वेल्यार आमी गीत घेवया. C20 पेज नंबर 36. C20. मोच्या बाबडेनो मोचे आनी तुमचे बलिदान सर पदभेदा देव पमान तसलें सावण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पोवी सभेच्या देवाक सगळी मानून घेवं. मोहिमोन देव आमचे बापा तुझ्या पुताचे रुपांतर फांकलेलो ताचे मोहिमेचो उजवाड आमच्या धण्याचेर फांकोय आनी ते पवित्र कर. तांचे वरवीं पातकाचो काडूक धांवडावन तुजी उजवाडाची भुरगीं आमकां कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमयोरफी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसू. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पफैत बापा सर पदभेदार आनी सासनाची देवा सर काली आनी सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या समयावरवी आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदनीचो आनी आमच्या फायद्याचो. विसरलेल्या साक्षां मुखार ताणें आपलो वैभव विचित्रपणे परगट केलें आनी आमचे कुडी सारकें रूप आपले कुडीचे सुर्या सारकें परसळीत करून दाखयलें. अशें ताणें मोनान शिसाच्या कुर्साचें हिणपण केलें आयतें आनी जी मोहिमा एक दीस ताच्या कुडान कुडीक फावो जातलें तीच आपली अस्कोताय मनशा सोयम्याचे कुडीन आदींच फुडें अजपांनी फाकोवन दाखयलें. देखून सर्गीच्या सल दरबार सांगातीत तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgi tu caso
पापा करस पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरोंक सोसूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, इतको फेन दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात, ही मोच्या रोगताची काल्स नोफिया आनी सासणी कोराळाचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते बारावतले, हें मोच्या उगडासाक करात. पापाडताचो गोड परगोटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाघियोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कोड. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. किरीत भाशेन आयज सगलीं आमच्या सालोयच्या फिरगोसकारांक पासत आमी मागुया. जीं परदेसांत वावर करून आसात तांचे पासत आमी मागुया. जीं कोण जाणटीं आसात तांचेय पासत आमी मागुया. आंकवार मारयेद एवाचे माये संगाती बाघिवोन जुजेदीचो पोती बाघिवोन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवंडराच्या आदल्या मनान धरून जेजून शिकयल्ले मागणे सगळी भावडतान उसारया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं,
तुजी गोडशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो घराय जायच आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणीन पळोव दिवं नाका. पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेसू क्रिस्तान परमेश्वरान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोरवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोम दुतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थ दीस घाल आनी तुजी कुशी प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. सोमयाची शांती सुद्दां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. कुशलकायेन जी शांती एकामेकाक दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रगतां सिंगव्या तुजो टेन का साडीन सांग, पूण तेजे काकुतीन आमच्या आत्म्यान तुजे कुडीक भलायकी नाकत दिव. देवा शेळी संवसाराचे पाप काडटले शेळीसोणा पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताचे कुडार रगत माणूस ओतमी कुमन्यावचे मागणे. मोच्या जेसू, बो पोवी संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेसू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या बो अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिलो कोडसोरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. भो मोगाल बापा, तुज्या पुताच्या रुपांतरान तुवें तुज्या देवपणाचो प्रकाश मनशा कुडाचेर फांकयलोय. आमी घेता त्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमचें रुपांतर दिसान दीस वाडूंक आमची कुडी ताचे मोहिमत भरीत कुडी सारकी परसोडी जावंक तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बसुया. हांव जाणां की म्हजो सोडवणदार जिवो आसा. I know that my Redeemer lives. आनी ही उतरां जोब उद्गारता. आनी हीच उतरां प्रितीच्या भावा भयणांनो सालोयच्या फिरगोजकारांची जावन आसात. आयज जेन्ना आमी साल्वादोर साहेबाची परब आमी समोर रमतना आमी चड खुशाल, कित्याक तो आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा आनी तो आमकां केन्नाच सांडचो ना. तर आयची ही समोरमणी बरी ऑर्था बरीत करूंक फादर वलेरियनान आमकां देवाच्या उतराची पोरगोटणी आमकां केली. ते पासत पाद्विगाराच्या नांवान, फादर जॉनाच्या नांवान
हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सगल्या सालोयच्या फिरगोसकारांक पादविगाराच्या नांवान हांव तुमकां हॅपी फेस्ट म्हणटा. साल्वादोर साहेबाची परब तुमकां आवडेता. तशेंच आमी जाणाव आमी हे गंभीर परिस्थितींत आसात. जायत्या लोकांक फिरगोसकारांक ह्या मिसाचे बेठेंत वांटो घेवंक जावंक ना. तरी आसतना आमची ह्या सोशल मिडिया CCR TV आमकां जायतो आदार केला. हे ही मिसां सगळीं ब्रॉडकास्ट करूंक आनीक जोणेकल्यांनी ही घरां आपल्या ह्या मिसांत वांटो घेवंक ऑर्था बोरीत ही आमची समोरमणी करूंक हांव तांकांय दिनवासतां. तर आनी एकदां सगल्यांक तुमकां साल्वादोर साहेबाच्या नांवान तुमकां हॅपी फेस्ट म्हणटा. तांणी आमकां आमच्या गोराब्याचेर, आमच्या भुरग्यां बाळाचेर, आमच्या ह्या गांवचेर आशिर्वाद घालूंक आनी सदांच आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक. म्हज्या सालोईच्या मोगाच्या फिरगोसकारांनो सगल्यांक तुमकां हॅपी फेस्ट म्हणटा. आनी तेच बरी आमचो याज्ञीक भाव फादर झॅरी ताणें तुमकां दिनवासल्या, पूण तेकाय हांव दिनवासता. दोनूय म्हज्या याज्ञिका पासत जे जायतो मिसावान ते आमकां आदार कोत्ता. देव बरें करूं म्हणटा. हे दोनूय याज्ञिकांक आनी जेजूच्या मोड्यान बरो वावर करूंक तांकां खरेंचपणी आमी भलायकी मागुया. देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून याद जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरे उपकार. साल्वादोर साहेब आमच्या पासून माग. Cristaच्या पासून आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया स्वर्गीच्या बापा रुपांतल्या आपले कोडेन जेजून शिसा आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी असो तांचो भावाटीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणाच्या भुरग्यांचे सपून रुपांतर आदीस फुडें परगोट केले. संवसारान तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पाडो दिवन स्वर्गार ताचे मोहिमेंत वांटो घेवंक आमकां पावय. त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया वरवी देवाचो आदार आसूं आमचे ताय.